तर हांव तुमच्या मुखार उबो आसा जाल्यार सोमया जेजूच्या नांवान हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी हांव जायते फावटी हांगा फादरीचो रिती मागणें आयकूंक येयलां, पूण एक वर्स फाटीं हांव पावलो ना, कित्याक म्हाका काळजाचो आताक जालो आनी हांव म्हजे खातीरच शेवटलो. जायते त्या दिसा हांव जेजू लागीं मागतालो म्हाज्यान सोंसूंक जायना जावन एक म्हाका म्हजी काकूत कर म्हणून, पूण जेजून हांव 3 वरां कश्टवलो, पूण जेजून म्हाका उलो मारलो ना, म्हाका तसोच सोडलो. हांव पोतून म्हजें दुयेंस जें आताक येयलोलो तें देंवन गेलें. म्हाका हॉस्पिटलान येयलो, म्हापसा येयलो, मागीर पणजे येयलो, थिंगासान म्हाका एडमीट केलो. जालें सगलें जाल्या उपरांत एंजियोग्राफी जाली. दोतोर म्हणलो येवन तुका 100% ब्लॉक आहा, म्हणटकूच तुका ऑपरेशन करचें पडटलें. हांव रेडी जालो, म्हज्या भुरग्यांक विचारलें आनी हांव रेडी जालो. मोगाच्या भाव भयणानू हांव रेडी जालो खरो, पूण ऑपरेशन गेल्या डिसेंबराचे 20 तारखेर जालें. 24 तारखेर तिसऱ्या दिसा म्हाका रातीक 7:30 हांव जेवतालो बसोन, कांय बरो एक ग्लास नीस पियेला आनी दुसऱ्या फ्लासान कितें आहा काय म्हणून पळोवंक गेलो जाल्यार तितून आमील आसली. ती आमील हांवें ओतयली ग्लासान आनी हांवें ती तोंडाक लायलेली, पूण ते आमिलीन गोडसाणेन भितर देंवसार रिगलो. मोगाच्या भाव भयणानू सांगपाची वस्त म्हटल्यार त्याच वेळार तोंडान गोंड घेतला, थिंगा हांव शेवटलो. ऑपरेशन बरे भाशेन जालां, 3 दीस गेल्यात म्हज्यान बरे भाशेन शेवटलो. पूण कितें करतलो, दोतोरांनी जायत तो उपाय घेतलो आनी हांव संवसाराक परतून आयलो. तर म्हज्या जेजून देंवसाराचे म्हाज्या तोंडान हात घालून देंवसाराचे शेंपडेक धरून ताका परतून वयर भायर काडलो आनी म्हाका जिवीत दिलें. आयज तुमचे मुखार हांव म्हज्या जेजूची गोवा दिता आनी हांव आर्गां आनी महिमा ताका ओंपता. आयज परतून हांव ह्या माचयेर उबो रावन देवाचें उतर हांव आयकतां. गेले फावटी हांगा आसलो, गेले फावटी म्हाका उतर दिवंक म्हाका तितलें धैर्य जावंक ना, पूण आयज हांव बसलोलो, आतांय जाल्यार बसलोलो, पूण म्हजे मतीन देव म्हाका धुकलतालो. हांव हें धुकलून घेवन ह्या स्टेजीर भितर वयर सरलां. आर्गां महिमा दिनवास पदवी स्तुती तुका म्हज्या थँक्यू जेजूस. म्हजें नांव जावन आसा जुआंव दिसूजा, हांव रावतां अंजुना. थँक्यू तुमकां आयकतल्यांक, म्हज्या भाव भयणांक आनी जेजूच्या नांवान तुमकांय हांव बरेंपण मागतां. तुमी जेजूचेर विस्वास दवरच्याक आनी ताची महिमा तुमी मागोवन घेवशाक.